तुमचें नांव प्रशांती हां नायक. प्रशांती तुमी येयले बसपाक आयज तर कितें म्हणपाचें आसा तुवें? आतां पळय हो 13वो दीस हांगासरलो हंगर स्ट्रायकाचो आनी तितून हे सगळे चिमलचे हे सगळे भाव आनी हांव एक चिमलचें चेडूं हांगासरलें. सेकेंडली म्हणल्यार हांव हे सगळ्यांचे एका स्ट्रायकाक म्हणल्यार हे भावांक हांव तेंच्या वांगडा हांव हे प्रोटेस्टाक हांव तेंकां वांगडा तेंच्या आसा अशें म्हणून तेंकां हें करपाक येयलां. दुसरी गजाल म्हणल्यार कशी आसा पळय, आमकां जेन्ना एक सीएमान स्टेटमेंट केलो कितें जाणा हांगासर युनिटी मॉल जालो जाल्यार हांगासर म्हटलें कितें जाणा एक हे फ्लोर आसतलो पळय तो सेल्फ हेल्प ग्रुपाक दितलो अशें म्हटलेलें. सेल्फ हेल्प ग्रुपाक समज आमकां दिता म्हटलेलो न्हू जाल्यार हेज्या पयलीं आमी कितले फावटी फायट केली कितें जाणा बाबा आमकां आमचे सेल्फ हेल्प ग्रूप रजिस्टर आसा आनी ते सगळे रजिस्टर ग्रूप तुमच्या बरोबर आसा. तेन्ना आमकां पंचायतीन एक हॉल दिवचो अशें म्हणून आमी एकदां डिमांड केल्लो. तेन्ना आमचे केन्नाच ते पंचायतीन डिमांड केला पळय तेन्ना आमकां केन्नाच तेणें पंचायतीचें कितें हें केलें ना आनी आमकां अशें होल्डारूच दवरलें. आतां आमकां अशें जाता कितें जाणा जेन्ना आमी म्हटलें की आमचे जे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा ते आमचे मिटिंगी आसता पळय कोणाचे आमचे अशें हें करून घेता आमकां बाकीच्या जेन्ना प्लेसींचेर जेन्ना सेल्फ हेल्प ग्रूप आसता पळय तेंकां तेंचे सरपंच MLA तेंकां कितें तरी एक हें करून सपोर्ट करता फ्लोर करतात आनी त्या जाग्याचेर तेंचे मिटिंगी जाता तेंचे सगळें कितें कोऑर्डिनेट सगळें करपाचें आसा त्या जाग्यांचेर जाता. पूण आमकां अशें आजून पर्यंत कितें आमकां सरपंचांनी केन्ना हेल्प केलो ना किंवा आमचो डिमांड हो आसा पळय तो किंवा MLAनी केन्ना हितून एसेंब्लीन काडून तो आमचो हें केलें नासतलो म्हणून आमी आतां अशी ताटकळत उरलेली आसा. दुसरें म्हणल्यार सीएमान म्हटलें कितें जाणा वोकल फॉर लोकल्स अशें म्हटलें पळय ह्यो वोकल फॉर लोकल्स आसता पळय ती स्टेटमेंटां फक्त इन डायरीचेरूच उरता. दुसरें म्हणल्यार कितें जाणा जेन्ना तेंचे सगळे तेंच्यो विशीस फुलफील जाता पळय तेन्ना कशें जाता जेन्ना तेंच्यो फुलफील विशीस जेन्ना जाल्ली आसता पळय तेन्ना ते हे वोकल फॉर लोकल ते कोणाक सांगलेले आसता पळय तेंकां ते आपणान बाबा म्हटलेलें आसा तेंकां याद सुद्दां उरना. आनी दुसरें म्हणल्यार कशें आसता ते लोक कितें म्हणटा ना आमी तेन्ना सांगलेलें हें जातलें अशें म्हणटा. पूण जेन्ना आमचे सेल्फ हेल्प ग्रूप जेन्ना हे आतां म्हटलें न्हू 22 आमचे रजिस्टर हांगासर चिमल्यान 22 सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा. आमकां अशें आसा कितें जाणा आमी आमच्या इतली आतां ही सगळीं जाणां बायलां बसलेलीं आहा तितून ऑलमोस्ट मेजॉरिटी आसा पळय ही चिमलची बायलां आनी त्या बायलां आसा पळय ती आमची सेल्फ हेल्प ग्रुपाचीच आसा मेंबर्स आसा आनी हांव अर्पीत सेल्फ हेल्प ग्रुपाचें हांव एक प्रेजिडेंट आसा प्रशांती नायका अशें म्हणून. पूण म्हाका अशें सांगूंक दिसता कितें जाणा जेन्ना हें स्टेटमेंट केलें वोकल फॉर लोकल्स हे सीएमान स्टेटमेंट केलें हें खंय तरी चुकीचें आमकां डायरेक्शन दितात आनी आमकां फूल करतात. तेन्ना हें युनिटी मॉल आमकां ह्या युनिटी मॉलान आमच्या एकटे बायलेन हांगासर सांगूंक ना कितें जाणा आमकां ह्या युनिटी मॉल हांगासर जायें आनी आमकां सेल्फ हेल्प ग्रुपाचो आमकां एक फ्लोर जायो अशें म्हणून खंयच्याच एका बायलेन हांगासर सांगूंक ना. कित्याक सांगूंक ना कित्याक आमकां हें युनिटी मॉल जालें जाल्यार हेजें ट्रबल आमकां कितलें जातलें तें सगळें आमी ते दीस एक्सप्लेन केल्लें आसा. सेकेंडली म्हणल्यार पळय आमी आतां थंय युनिटी मॉल समज जालें आनी युनिटी मॉल जालें जाल्यार तेजो कसो इफेक्ट जातलो पळय ती जनावरां गोरवां भोंवता पळय ऑलमोस्ट त्या प्लेसीचेर सगळीं गोरवां भोंवता. बाकीचे सगळे शेतकार भाव आसतात ते कितें भाजीपालो हें करून हें करता पळय तेजेरूय इफेक्ट जातलो. हेजो लोकल फॉर वोकल हेजो अर्थ कितें उरलो म्हणजे लोकल कितें आहा पळय तेंच नश्ट जातलें करेक्ट हें लोकलूच नश्ट जातलें एका आतां म्हणूंकूच शकना हांव लोकल फॉर वोकल म्हणजे फकत एक स्लोगन दिवपाक जाय म्हण दिता तो तितलोच उरतलो. पूण तो तितलोच उरतलो आनी तोय बीन हांवें म्हटल्यार कितें हांव डायरीर उरतलो. तो कितें आसा तेजें हें जावन कशें लोकल फॉर वोकल म्हणत न्हू जाल्यार आमकां हे युनिटी मॉल नाका आनी आमचे लोकल फॉर वोकल आसा पळय ते आमचे भाजयो ज्यो बारीक लोकांच्यो भाजयो कितें ती कितें अर्न करतात आनी ती हें घेवन ती अशी घेवन भोंवतात आनी भाजयो विकतात आसता पळय तेजेर तेणें सीएमान हें करचें नोट करचें कित्याक हे बारीक लोक तांकां काय कोण जॉब दिवपाक शकना आनी ह्या एजीचेर तांकां कोण लोक तांकां एक्सेप्टूय करचे ना जॉबाक लागून. तेन्ना हेजेर लोकल फॉर वोकल म्हणटा पळय हें फक्त कितें जाणा बेश्टे बुकाचेर बरयल्लें एक स्लोगन उरतलें तेन्ना हे युनिटी मॉल आमकां नाका. दुसरी गजाल म्हणल्यार आतां सेकेंडली म्हणल्यार कशें आसा ना जेन्ना वयलो ही प्लेस आसा ती वयली प्लेस आसा येस करेक्ट आनी आमची जेन्ना घरां आसा ही सारकी स्लोपी आसा सकयल्या प्लेसीचेर आसा म्हणजे कितें जाणा आमकां शेताक थंय जेन्ना टच जाल्ली आसा तितून कशें आसा जेन्ना हेंची सगळी कचरो कितें युनिटी मॉलाचो जितले कितें येतले आसतले पळय तितले सगळे न्हू ही घाण आमची हांगासर चिमला जेन्ना घोवळे पाटांक जे इतले लोक आसा पळय ते गांवकाऱ्यांक हेजो इफेक्ट जातलो. पूण तो कसो जातलो जेन्ना आतां आमी म्हटलें इंदिरा नगरान जी भाटां आनी शेतां पिड्ड्यार तशीं जाल्या पळय तशें न्हू ही घरां आमची तशींच ती सगळीं पिड्ड्यार जातलीं आनी आमकां तेज्या फुडें आमी म्हणटलीं कित्याक आमची ही घरांय तेन्ना उरचें ना. तेन्ना आमकां मागीर कसो कोणाचो सपोर्ट आसचें ना कांय ना गव्हर्मेंट म्हणटलो की जाणा आमकां कांय खबर ना तेन्ना कोण तो सीएम आसलो आनी कोण आसलो तेन्ना तुमी तांकां वचून सांगा
अशें म्हणून तेजे अर्थ उरतलो. तो दुष्ट परिणाम जातलो फुडें म्हणून आयज हो प्रोटेस्ट तितलो इम्पॉर्टंट ना. प्रोटेस्ट इम्पॉर्टंट आसा आनी आमी हेजेर ह्या प्रोटेस्टाचेर हांव लढत दितली पळय हो जिखोनूच रावतली. कित्याक लागून हो चिमलकारांचो आसा किंवा एसटी लोक आसा किंवा बहुजन समाजाचोच हो हे न्हू गांवचो. आनी गांव हो कसो आसता जेन्ना सेफ उरता पळय तेन्ना कितें आसा गोवोरमेंटान मातशें तरी ह्या लोकांचो विचार करचो आनी म्हणजे आपूण लोकां बरोबर आसा म्हटलें तेणें खरें जाल्यार तेणें आमच्या लोकां वांगडाच रावचो. I'm gonna go. I'm gonna go. Unity more. I'm gonna go. I'm gonna go. Unity more. I'm gonna go. I'm gonna go. Unity more. I'm gonna go. Bahir mara. Bahir mara. Unity more. Bahir mara. Bahir mara. Bahir mara. Unity more. Bahir mara. Bahir mara. Bahir mara. Unity more. Bahir mara. Ek do. Ek do. Unity more. Ek do. Ek do. Ek do. Unity more. Ek do.